नमस्कार. हांव देवराज गावडे. दी गोवा टॉक्सच्या आयच्या एपिसोडाक हांव सगळ्यांचें मनापासून स्वागत करता. जुजे गोयश हांच्या वांगडा चालू आशिल्ल्या पॉडकास्टाचो हो आयचो दुसरो एपिसोड. नाव आय नो फाटलो एपिसोड जायते पद्दतीन पब्लीश जालो ना, आय नो, बट ह्या एपिसोडान त्यो तांत्रीक अडचणी पयस करून आयचो बरो नवो फ्रेश एपिसोड आमी अपलोड करतात. एपिसोडान फुडें वयचे पयलीं हांव सांगपाक सोदतां की चॅनलाक सबस्क्रायब करात, ही व्हिडिओ लायक करात, जाता तितल्या लोकां पर्यंत शेअर करात आणि कमेंट सेक्शनान तुमचे विचार, तुमचे प्रश्न आणि तुमचे रिव्ह्यूज बरोवपाक विसरूं नाकात. चलात तर आमी आनी वेळ वगडावया नाका. जुजे गोयश हांच्या वांगडा चालू आशिल्ल्या पॉडकास्टाचो दुसरो एपिसोड आमी सुरू करुया न्ही. क्यू म्युझिक. आम्ही कला अकादमीच्या हेच्याबद्दल उलयताले. तर तुमी अनेक कला अकादमी वेगवेगळ्या स्पर्धे खातीर वेगवेगळी नाटकां बसयल्लीं आसतलीं. ताचो कितें अनुभव सांगात पळयात. ताजो अनुभव म्हणल्यार जेन्ना पळय नाटकाचें सादरीकरण जाता, हय. म्हणजे चड हें कितें आसता, प्रायज एन सेकंडरी थिंग. नाटक करता आसतना तूं नाटक म्हणून कर आनी पूर्ण शिकपाचे प्रयत्न कर, कारण कोणूच पूर्ण शिकिल्लो आसना. आमी सुद्दां 100% ना. पण जेन्ना तूं नाटक करता स्पर्धे खातीर, तेन्ना ते स्पर्धेचो एक लेवल आसता. बरोबर. तो लेवल पळय 101% मेंटेन करूंकूच जाय, आनी तो जर तुजे कडेन मेंटेन करपाक जायना जाल्यार तुवें स्पर्धेन पार्टिसिपेट जावंक जायना. सारकें. कळ्ळें? खूब जाण नाटकां अशें करता की गांवांत गेले तेजे पेक्षा फास्ट स्पर्धेन नाटकां करता. जाता. हय. कळ्ळें हय. न्ही? हय. काही नाटकां हांव नाटक खंयच पळोवपाक वचना. एक गोश्ट जाली, केन्नाच हांव खंयच वाड्यांचें नाटकां बिटकां पळोवपाक वचना, स्पर्धेचीं नाटकां पळोवपाक वचना, कांय ना. कळ्ळें न्ही? पण एकादी कदाचित चुकून पावलो, एक नाटक पळोवचें अशें दिसलें जाल्यार ते आतांचें यंग जनरेशन थिएटर बिटर केल्लें आसता, ते पळय ते एक नाटकाची कृष्ण, एक पौराणीक नाटकाची समज कितें स्क्रिप्ट आसली जाल्यार ते तेजेर अशी वाट लायता न्ही. आमी एक नाटक पळोवंक पळयलें ना, म्हाका तेजें नांव नाटकाचें याद ना. अक्षरशा लोक उठल्यान भायर सरले. बेश्टे साकाचे कुडके कशे कृष्ण आनी ते हितून गेल्ले दाखयला. महाभारताचें घडलां. महाभारता बद्दल लोकांच्या मनाक आदर आसा. हय. कृष्ण म्हणजे बाबा एक कोण आसा, कृष्ण कशी व्यक्ती आसा, एक देव मानता आमी ताका. तूं ताका कशा कसो भायर काडप हें बरोबर दिसना न्ही. बरोबर. बरें, अर्जून, भीम, कर्ण हे पात्रे लोकांचे हें आसा न्ही, नदरेर आसता पात्रे. बरोबर. मागीर लोक सगळे भायर सरले. मागीर ते म्हणपाक लागले हांकां अशें भुरग्यांक हांकां कितें तरी बंधन घालपाक जाय. कोण ना मागीर थिएटरान साखळे पोरूं. आमी खूब फावटी उलयतात आनी खूब फावटी चर्चा केला, कितें की आतां खूब वर्सांनी की थिएटर जे केल्ले आसता ते भुरगे नाटकां घालता, आपलो ग्रूप करता किंवा खंयच्या तरी ग्रुपाशी असोसिएट जावन ते नाटकां घालतात. तुमकां दिसता की थिएटर जे शिकून येयल्ले आसतात तेंची जी नाटकां स्पर्धेक येतात आनी आमी जे हौशी कलाकार जे नाटकां घेवन वयता, ते तितले तोडीची आमची नाटकां जाता हौशी कलाकारांची. ते थिएटर पळय घेवन येता नाटकां, कळ्ळें न्ही. ते कितें तरी मॉडर्नायझेशन कितें तरी एक वेगळें करपाक पळयता. हय. पौराणीक नाटक ते हांकां पौराणीक नाटक ते फाटलें शिकपाक सोदिना, इतिहास लक्षांत घेवपाक सोदिना. म्हणजे आतां महाभारताचेर आसा. महाभारताचें नाटक तूं बसयतलो जाल्यार तुका महाभारत पयलीं तुका खबर आसूं जाय. बरोबर. महाभारताचेर तुजो अभ्यास आसूं जाय. म्हणजे तुवें भगवद्गीता म्हण, कितें पांडव प्रताप, अशी काही बुकां तुजी जी अभ्यास पुस्तकां आसूं आसा जाय. ती. हय. आनी ना जाल्यार तूं तें नाटक घेता तेन्ना तुवें तें वाचन तरी करूं जाय. म्हणजे ती पात्र तुजी दोळ्या मुखार रावता. हांचे कितें आसा, हांचे बुलेट आसता, स्क्रिप्टार आमकां बरयली जालें, ते कितें करता तें जालें. आनी तें मागीर तुका तांकां जाय तशें. तांचें प्रायोगिकता चड आसता न्ही नाटकांनी. म्हणजे पौराणीक नाटक आसलें कशें बसयतलें, हांगा हें घाल रे, थंय तें, जालें. तेंचें तें चड आसता, लायटिंगाचें तेजें. आतां कल असो आसा सादारणपणे अशें कांय न्ही, स्पर्धेक. ते प्रॅक्टिकली तांकां नॉलेज भरपूर आसता, हय. पूण ती कशी वापर करप, पौराणिका खातीर कशी वापरतलो आपूण. जनरली जर ते प्रायोगीक नाटक आसा जाल्यार ते कशें करतले, प्रायोगीक नाटक तेंचें अति उत्तम जाता. कळ्ळें. कळ्ळें न्ही. कितें कपडे शें बांदले आनी कितें केलें न्ही, प्रायोगिकता हाडटा ते नाटकांनी. हय. कारण ते थंय शिकता आसतना तेच शिकता न्ही. सारकें. बरें, मेकअप आसता. मेकअपाक कितलेशेच जाण अशे थिएटर केले आसता तांकां नामावळी म्हणून खबर ना. पौराणिकाची नामावळी म्हणल्यार कितें, नामां मारता पळय आमी अशें हेका, हय. ते आडवी आनी उबी म्हणून आसता.
तुका पहिले खबर असू जाय बाबा उबे नाम आपूण कोणाक मारतलो. कृष्णाक जर नाम लायतलो आपूण कशें नाम लायतलो सारकें. कळ्ळें न्ही. नारदाक जर मुद्रा मारतलो जाल्यार नारदाची मुद्रा कशी आसूंक जाय कळ्ळें न्ही. म्हणजे ते भुरग्याक म्हणल्यार हांव अशें म्हणना की तेणी शिकुनूय घेना ते. हो एक सादारणपणे सद्याक कल असो आसा की स्पर्धेची नाटकां आसता पळय तितून 2 नाल्यार 3 कॅरेक्टर घेवन सद्या नाटकां करता आनी स्पर्धे खातीर विशेष म्हणून ती नाटकां करता. हो जो तसो नवीन शब्द ट्रेंड जो सुरू जाला ट्रेंड हो जो तो म्हणजे एकूण नाट्य आमची जी कला आसा तेजे बद्दल तो कितपत हें आसा म्हणजे फक्त स्पर्धे खातीर 3 लोकांचें नाटक करप. हो पळय ट्रेंड नवीन कितें आयिल्लो आसा कळ्ळें न्ही. नवीन कितें पळय आयिल्लो आसा किंवा हें चलपा आसा हय हो ठरावीक टायम पर्यंत चलतलो मागीर तो परत नाच जातलो. कारण जे जुने ते सोने आसता पळय म्हणटा न्ही. आतां किशोर कुमाराची गाणी हय आज किशोर कुमारान खंयच कोणा कडेन एक सिंगल तेणे केन्ना रियल तेणी कोणा कडेन शिकून तो गाणें. ना बरोबर पण तेणी जी गाणी म्हटली न्ही ती गाणी आज इमिटेशन खूब जाण करता. सामकी. पण तो फील केन्ना येना तो तेजे हितून आशिल्लो काय तेन्ना नॅचरल आशिल्ले हे कडेन ते. हे सगळे बरे बरे हेणे जे पळय गायक आसा शास्त्र शुद्ध शिकलेले गायक आसा न्ही ते सुद्दां मान्य करता. आमी तशे गाणे म्हणटा तितले टायमिंगार ते गाणे म्हणटा. पण किशोर कुमाराचे जे ते एक रियलिटी आशिल्ली फिलिंग वॉयस आशिल्लो पळय न्ही तो हय आज हय पर्यंत कोण ते नॅचरल न्ही. हय. आतां तुमी वेगळे वेगळे कडेन नाटक बसोवपाक वयता वेगळे वेगळे गांवांन वयता कशें आसता म्हणजे अशें बी कितें आसा की ह्या वाठारांतले लोक नाटकान मातशे बरे आसता दुसरे कडल्यान मातशें चड शिकोवपाक पडटा तांकां मातशें चड घेवन बसपाक पडटा अशें बी कितें आसा. हय आसता प्रत्येक कडेन आसता न्ही. आसता प्रत्येक कडेन आसता. अच्छा. म्हणजे कितें जाता थोड्यांक उमेद खूब आसता पण अनुभव कमी आसता सारकें. आनी तरी आसतना तांकां स्पर्धेक वचपाचें आसता. हम्म आनी स्पर्धेक वतले जाल्यार पार्टी कशें सिलेक्शन करूं जाय कशें आसचें जावं ते स्पर्धेक खरेंच ते बरोबर आसा काय ना हाचेर विचार नासता. एक हौशी नाट्यभुमीचेर ते वयता तांकां दिसता एकदां तरी आमी स्पर्धेक वचूं जाय. पण म्हाजे कडेन आयले जाल्यार हांव तांकां सांगता तुमी स्पर्धेक वतले जाल्यार स्पर्धेचो लेवल तुमचे कडेन मेंटेन करपाक जातलो जाल्यारूच तुमी स्पर्धेक अनुभव घेवपाक वचूं नाका. नाटकाक जितलो इम्पॉर्टंट कलाकार आसता तितलोच इम्पॉर्टंट प्रेक्षकूय आसता. हय प्रेक्षकांक आवडूं जाय न्ही तें. सारकें. सो प्रेक्षकान जर तुजें नाटक उबारून धरलें आनी वा म्हणलें जाल्यार तुका सगळें मेळ्ळें. बरोबर. तर प्रेक्षकांचो कल तुमी फाटल्या आतां इतलीं वर्सां पळयता आसतो प्रेक्षक कितें आसा प्रेक्षक प्रगल्भ जायत आसा की तो थोडक्यात ताका शॉर्ट टर्म एंटरटेनमेंट सोदता आनी ना पुरो इतलेंच पुरो अशें करता कितें दिसता तुमची ना हें आतां कशें आसा. ते सद्याचे पळय पिळगी आसा न्ही आतां यंग जनरेशन ते 2.5 वरां वयर नाटक पळोवपाक सोदिनात कोणूच. हय फॅक्ट आसा. कळ्ळें न्ही. आसा. पयलीं आतां मेन तेजें कितें आशिल्लें पयलीं लोकांक काम सुद्दां जरी आसलें न्ही जाल्यार टायम खूब आसतालो. आयज अशें आसा काम नासल्यार सुद्दां ताका टायम आसना ही परिस्थिती आसा. कामाक वचना तो पूण ताका टायम आसना. टायम आसना. 2 वरां आनी पयलीं कशें आशिल्लें सवाय 3 तास न्ही 3.5 तास आमी नाटक करताले 3.5 वरां 3.5 तास ते माटोवन हेजेर मल्लांचेर बसून नाटक पळयताले. आयज ती परिस्थिती ना. हय. आयज तुका चल या रे नाटक अशें बरें जाता तरी तो तुका 12 नंतर रावना नाटकाक. आसा म्हणजे हांव हेका गिल्टी आसा की हय आमी तितलें अटेन्शन स्पॅन ना 2 वरां वयर नाटक पिक्चर खरेंच जायना पळोवपाक कारण आमी ते हितूंतल्यान येयलेच ना. पूण आमी पयलीं सांगता की शिंया कुडकुडो पडटालो दवो सळो पडटालो तरी 3-3 अंकी नाटकां लोक पळयताले. पळयताले आनी आतां 3 अंकी नाटकां जायत ना 3 अंकी नाटकांच जायना आतां सरळ सांगपाक जाल्यार. तर पूण प्रेक्षक कसो जाला म्हणजे प्रेक्षक आतां वेवसायी रंगभुमी जी आसा कॉमेडी नाटकां खूब करतात. अशें कितें तुमकां तुमच्या पळोवण्यांत येयलां की लोक तेंच चड प्रिफर करता आनी हे नाटका पासून पयस चल्ल्यात मराठी किंवा इतर जी सामाजीक नाटकां करताले. प्रश्न बरो आसता तेलो कळ्ळें न्ही. जर एखादें नाटक जुने सुद्दां आसूं खंयच्याय हितूंतलें आसूं तें नाटक जर तूं नाटक म्हणून करशी आनी तें बरें करपाचे प्रयत्न तूं बरें करशी न्ही प्रेक्षक वर्ग रावता. आनी तुजे कडेन तें बरें करपाक जायना जाल्यार प्रेक्षक तें एक्सेप्ट करना. प्रेक्षक उठ्ठा आनी वता. पूण आतां हें इतिहासीक नाट्य स्पर्धा पळय आसा न्ही ही नाट्य स्पर्धेक दवरपाक कारणीभूत हांव आशिल्लो कित्याक हांव कमिटीचेर आशिल्लो तेन्ना. आनी गोविंद गावडे मंत्री. गोविंद गावडे म्हणलें विष्णूची कारकिर्दी विष्णून अशें नाटक दवरलें तूं एक हेजी दवर इतिहासीक नाट्य स्पर्धा. पळय आतां इतिहासीक नाटकां कोण पळयना न्ही रे हांवें म्हणलें पळय नाटकां पळयना म्हणप हें सोंपें पूण तुमी नाटक बरें केलें जाल्यार लोक कित्याक पळोवचे ना. तुमी तें नाटक बरें करा. नाटक बरें केल्यार पळयता न्ही. मागीर म्हाका दोग तीग जाणांनी ताका सपोर्ट केलो बाकीच्या कमिटीचे एक गिरीश वाळकेकर आनी दुसरो किरण नायक. हय गोंयस म्हणटा तें सारकें एक पळोवया आमी प्रयोग करून एक 5 नाटकां बजेट करूया ना 5 कशें करतले 10 करुया म्हणपाक पळोवया येता जाल्यार. आनी केलें आयज परिस्थिती कितें नाटकां एंट्री मेळना तुका. तूं नाटकां बरीं करता जाल्यार लोक पळयतले न्ही. बरोबर आसा.
आतां ही जी जुनी नाटकां पळयना म्हणटा जाल्यार हो तेजो पुरावो आसा पळय, ही जुनी नाटकां जाता ते हय शिवाजीचें नाटकां कोणूय बरोवं, जुने इतिहास घेवनूच तो शिवाजीचें नाटक बरयता न्ही, म्हणजे जुनेंच नाटक न्ही तें. हम्म. तूं काय नवीन खंयचें पात्र हाडिना. हय मागीर तूं जर तुजें काम जर बरें आसा न्ही, लोक तुका एप्रिशिएट करता, तुजें काम बरें आसूं जाय. एक पर्सनल प्रश्न विचारता. म्हाका याद आसा हम्म, खंय तें म्हाका एक्झॅक्ट याद जायना. आमी एकदां खंय तरी तालीम पळोवपाक गेल्ले तुमची, हम्म. आनी म्हाका याद जायना एक्झॅक्ट कितें घडलेलें तें. आनी म्हणजे कलाकाराचें डेडिकेशन कितलें आसचें हाचेर तुमी एक ते दिसा ताका कोणाक तरी उतर म्हटलेलें, आनी तुमी ताका म्हटलेलें की तुमची जी माय आसली ती तिजें त्या दिसा हें जाल्लें, देहांत जाल्लें, आनी त्या दिसा तुमी सगळी क्रियाकर्म करून तुमी त्या दिसा रातचे नाटकाक स्टेजीर चडलेले हय अशें तुमी सांगलेलें म्हाका. तें आनी तें सामको तो तुमी जें उलयलें तें म्हाका सामकें फिट्ट करून सारकें तकलेन याद आसा. आनी तें एवरी टायम हांव चिंत्ता की म्हणजे कले प्रती निस्वार्थ हें कितली आसपाक शकता. हेजें एक म्हाका मुर्तिमंत स्वरूप म्हूण तुमी सदांच म्हाका याद जाता. सो जेन्ना तुमी पळयतात कलाकारां मदीं तुमी तुमी खंयचो गूण सगळ्यांत म्हत्वाचो सो दिसता तुमकां? जो कलाकार जर बरो जर कलाकार जातलो न्ही जाल्यार तेणें निस्वार्थपणे काम करूं जाय. हम्म. कलेची सेवा, कारण आमी जी पळय करता न्ही ती कलेची सरस्वतीनी गणनाची आमी पुजा पाठ करूनच करता न्ही. हय सो तेजे चरणाची सेवा आसता ती हय आदिशक्तीची. ती करतना तुवें वेवसाय करूं जायना. हम्म. जेन्ना तूं कले कडेन वेवसाय करता न्ही तेन्ना तूं इल्लो इल्लो घसरत वता, कारण तुका थंय फक्त पयशे कमोवपाचे आसता. आनी जेन्ना तूं निस्वार्थपणान जेन्ना पळय हें करता न्ही तेन्ना तुका तें ज्ञान चड आनी चड प्राप्त जाता. हो म्हाजो अनुभव. हम्म. हांव आतां इतल्या गोंयान 80 म्हणजे जवळ जवळ एका वर्सा पयलीं, आतां ना आतां कमी जालें, हम्म. जवळ जवळ वर्साक आमच्या मडकय त्या गांवा भायर 18-19 नाटकां बसयतालो वर्साक. बिंदास बसयतालो. सगळे कडेन नाटकां बरें करपाचेच प्रयत्न करता म्हूण लोक सांगता न्ही, हय नाजाल्यार तुका दुसऱ्या वर्सा कोण सांगता. बरोबर सारकें. हांव कितें करतालो तेंकां नाका म्हणचे पयलींच हांव 2-3 वर्सां बसयतालो आनी सायडीक सरतालो, ना तो येवपाना अशें करून, कारण तेजी इमेज उरता न्ही. हय तुमी जशें ते म्हटलें की पूण चुकून सुद्दां हांवें केन्ना सांगना म्हाका अमकें मानधन दी, अमकें मानधन मेळपाक जाय अशें तें. हांव म्हणलें म्हाका तुमचें मन दुखून पयशेय दिवं नाका आनी कांय नाका, तुमी काम बरें करा, हम्म. कारण हांव तेजी चरणाची सेवा करता ती. तूं एक मनीस जर दाखोवचें म्हाका की हांवें पयशे सांगले अशें म्हणून जाल्यार तुमी अनेक कडेन नाटकां शिकयलीं आनी तुमच्या हाता सकयल अनेक कलाकार घडले. फुडें वचून ते नाटकां बरयता आसतले, नाटकांनी काम करता, नाटकां बसयता आसतले आनी ज्यो बाकीच्यो नाटकाच्यो तांत्रीक बाजू हाताळटा आसतले. तुमी आयज जेन्ना तांकां पळयता तेंचे कडेन पळयता तेन्ना तुमकां कशें दिसता? अभिमान दिसता? कशें दिसता? हय म्हाजे कडेन कोणी शिकला आनी कितें करता हय जाल्यार म्हाका तेजे बद्दल अभिमान आसा. कित्याक हो म्हाजे कडेन कितें तरी 2 गोश्टी शिकून आयज हो तो स्वता करता त्यो गोश्टी. हम्म. कारण हांव काय सगळ्यो गोश्टी आतां करिना, पार्श्वसंगीत हांव करिना, हम्म. कित्याक आतां डिजिटल जालां. हय आमी तेन्ना करताले तेन्ना सगळे कॅसेटींचेर आसताले, टॅप रेकॉर्डांचेर आसताले. हय पूण एक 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 जायत चेंज जायत चल्ला न्ही. पूण एक आसा, जसो काळ चेंज जाता न्ही तशें तुवें तुज्यानूय चेंजीस करूंक कळपा जाय तुका. हम्म. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ना तूं तुजें पयलींचेंच घेवन बसलो जाल्यार तें जायना. जर तुका जिवनांत फुडें वचपा जाय जाल्यार वेळा बरोबर तुका चलपाक कळपा जाय, हम्म. परिस्थिती लक्षांत घेवपा जाय. आयज बाबा सारकें. परिस्थिती कितें आसा, आयज अशे अशे चेंजीस जात गेल्या, हे चेंजीस जाले ते बरोबर आसा काय ना तितूंतलें बरें तें तुवें घेवपा जाय. सारकें. नाजाल्यार तूं तुगेलेंच घेवन बसलो म्हणटा तें तशें जायना तें. सो तुमी आतां टायमाचे बद्दल सांगतात, तुमकां कितें दिसता भविश्य कितें दिसता? आतां येणारी फुडलीं 10 वर्सां सगळे आमचे जे वेगळे वेगळे रंगभुमी आसा, मराठी आसा, कोंकणी काम करता, एकूण नाट्य क्षेत्र जें आसा तेचो भविश्य तुमकां कितें दिसता? कितें बदल घडटले अशें दिसता तुमकां? बदल म्हणल्यार कसो आसा, सगळें आसता पळय न्ही काम करतल्यांचेर आसता. जे आर्टिस्ट पळय आसा न्ही हम्म. ते नाटकां बाबा खंयचे कॅटेगरींतले नाटकां काडटले, खंयचे कॅटेगरींतल्यान ते म्हणजे कॉमेडी काय आतां अशें जालां, परिस्थिती अशी आयल्या की बरें नाटक काडीत न्ही, एक बरें संगीत नाटक आसा तेका अशें प्रायज मेळ्ळां. तें नाटक बरें करता, बरें जाता हम्म. आनी तें गांवांत कोण तरी करपाक आपयलां नाटक. हम्म. म्हणजे गर्दी आसूं जाय न्ही, हम्म. हेका एक पयलो प्रायज मेळ्ळा पयलें प्रायज मेळ्ळें म्हणून. आनी बरें नाटक, दर्जेदार नाटक, हम्म. चल आमी पळोवया कशें तरी हें करुया. पूण तेका लोक कॉपरेट करना. पण हम्म. ते दुसरे दिसा एक कॉमेडी नाटक आसता, हम्म. कळ्ळें न्ही, देड 2 वरांचें नाटक आसता, तेका गर्दी आसता. हम्म. म्हणल्यार आतां तें कशें आसा, लोकांक शॉर्ट टायम कितें तरी चड जाय आसता मजा करपाक. हय म्हणजे सद्याक कशें जालां की म्हणजे सगळ्यांचोच, हांव फक्त म्हणजे आतांच्याच पिडयेचो असो म्हणना, आतां जे सगळे सगळ्यांकूच हय कंटेंट जे येता म्हणजे वेगळे वेगळे तुका जाय ते ऑन डिमांड तुका सगळें पळोवपाक मेळटा, वेगळी वेगळी माध्यमां येयल्यात. आनी नाटक पयलीं कशें आशिल्लें, नाटक एक प्रभावी माध्यम आशिल्लें. म्हणजे तूं ताका एंटरटेनमेंट म्हण किंवा समाज प्रबोधनाचें म्हण, एक साधन आशिल्लें. आयज तें सगळें टीव्ही म्हणा, मोबायल म्हणा, हेच्या हितूंतल्यान मेळ्ळ्या कारणान तसो तो प्रेक्षक वर्ग टायम हें करपाक सोदिनात, ना हें तर फॅक्ट हें आसा. पूण जशें तुमी म्हटलें की बाबा ह्या नाटकाक प्रायज कित्याक मेळ्ळें,
किमान हे तरी पळोवपाक प्रेक्षकांनी जर त्या नाटकाक समजा हजेरी लायली जाल्यार फुडें ते कळटले ते म्हणजे खरेंच ते योग्य आशिल्ले फर्स्ट प्रायज मेळपाक काय काय मागीर ना. ना हे प्रेक्षक आणि म्हाजे जाल्यार स्पश्ट मत आसा प्रेक्षक हो खूब हुशार आसता प्रेक्षक हो सगळ्यात मोठो हे आसता. सामकें जर तुका प्रेक्षकान उबारून धरलं तेन्ना म्हटलं न्ही पयलीं की सामकें. प्रेक्षकान जर ते नाटक वा म्हटलें जाल्यार ते खरेंच वा आसता. सामकें कारण प्रेक्षका सारको बारीक नदरेन पळोवपी दुसरो कोण एकदम आसना. एकदम आणि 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 ते एकदम खातीर ते नाटक हांव त्या खातीर म्हणटा की नाटक करता आसतना सर्वप्रथम तूं प्रेक्षकाचो विचार कर की हें नाटक सादरीकरण जाले उपरांत सामकें. प्रेक्षकाक आवडटलें काय ना. सारकें सारकें जर ते प्रेक्षकांक आवडपाचें तूं हेजो विचार करूं नाका. थंय 3 परीक्षक बसल्या तेंचे स्पर्धेचो तेजो विचार करूं नाका. जेन्ना ते थिएटरान 50 100 200 500 कितें परीक्षा हे आसतले प्रेक्षक वर्ग आसतलो तांकां हें नाटक सादरीकरण आपलें जालें नंतर आवडटलें काय ना बरोबर. आनी तें आवडपाक लागून आपणें कितें करूं जाय तें अत्यंत म्हत्वाचें आनी तेंचो विचार करून तुवें नाटक बसोवंक जाय. आणि हे फक्त नाटका बाबतींत ना मोठे मोठे पिक्चरा बाबतींत घडटा आमी सगळे व्हिडिओ पळयता ना हो पिक्चर बरो आसतलो डायरेक्टर येवन सांगता मोठे मोठे एक्टर सांगता पूण फायनली प्रेक्षक डिसायड करता प्रेक्षक डिसायड की कर पिक्चर बरो आसला नाटक बरें आसलें पिक्चर प्रेक्षकाची गर्दी आसल्यार नाटक बरें जालें. सामकें थोडे तुमच्या हेजे बद्दल उलोवया तुमी उत्तम चित्रकार आसात चित्रकलेची हे ल्हानपणाच्यान कोणा कडल्यान शिकले स्कुलानूच शिकले काय तुमी शिकूना तुमीच ल्हानपणाच्यान बेश्टे कितें तरी हांव अशें म्हाका आवड आसली कितें पयलें की काडटालो हांव तें अशें करून. म्हणजे अशें म्हणपाक हरकत ना की एकलव्याची मुर्तिमंत स्वरूप तुमकां म्हणपाक हरकत ना ना एकलव्याचें बीन हांव तशें मानना. हांव एक सरळ सांगू तुमकां अंधश्रद्धा न्ही. हांव कोणाकूय सांगता तूं जें काम करता न्ही तें श्रद्धेन कर. हम्म, कित्याक अमकें शुक्रार केलें अमकें जातलें तमकें मंगळार केलें तमकें जातलें अमकें. हांव आदिशक्ती म्हणून पळय आसा न्ही तिका हांव खूब मानता. आनी हांव जर कितें बरोवपाक लागलो म्हाका कितें कळना न्ही 12 नंतरूच हांव बसतां आनी 12 नंतर बसून मागीर हांव तें विचार करतां. तेन्ना म्हाका ऑटोमॅटिकली म्हाका जें कितें कठीण लागता तें म्हाजे कडल्यान सॉल्व जाता तें. म्हणल्यार म्हाका देणारे जें पळय कितें दिलां आज पर्यंत तें हांवें न्ही आनी जो हांव कितें आसा तोवूय हांव न्ही तें तिजें हांव फक्त काम करणारो एक तिजो सेवक. आत्तां सुद्दां सर्वेश भाई सांगतालो तूं घरा कडेन देवळाचें कितें तरी काम करीत बसलेलो म्हणून म्हाका याद ना हांव सोमार आयतारा म्हणून जाल्लें. तेजी केन्नाच्यान सुरवात जाली म्हणजे तुमी सुरवातेच्यान तुमी करीत येयले काय नंतर हें करपाक लागले नवदुर्गेच्या देवळान कितें आशिल्लें हांव थंय वचून बसतालो शाणो भट म्हणून भटांगेर आनी तेन्ना कितें जातीभेद खूब आशिल्लो पूण म्हाका तेणी केन्नाच हें करुना. म्हाका ते देवळान बरें बसयताले हें करतालो मागीर तांकां खूब गोश्टी विचारतालो हें अशें कितें तशें कितें. कळ्ळें मागीर एक दीस तो केरकर दोतोराचो बापूय खंय मकर रंगयतालो तो ओके एक्सपायर जालो. ओके मागीर तांकां असो प्रश्न आयलो कोण रंगयतलो मकर कोणूच मेळना गोंयांत. मागीर ताणें तें म्हाजेर सोंपयलें हांवें म्हणलें मकर हांवें केन्ना रंगोवच ना म्हाका कांय खबरूच ना तूंच करतलो म्हणून पावलो आमकां खबर आसा तें शास्त्र. मागीर तेणी तें मकर म्हाका सांगलें अशें अशें रंगोवपाचें अशें मागीर हांवें तें केलें. तेन्नाचें मागीर देवळान सगळें खूब वर्सां हांव तेंच काम करी मकर रंगय मकराचे आरशे फुटलेले ते पेंटींग कर ग्लास पेंटींग कर कळ्ळें न्ही. मागीर मकर अशें म्हणून साधारण कितलीं वर्सां म्हणजे मडकयचें जें मकर आसा तें तुमी रंगयता कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं. हांवें मागीर 91 काय 92 कितें तरी हांवें सोडलें तें मागीर आई भायर पडटकच. अच्छा म्हणजे अशें हांव वेवस्थीत थंय तिका नाल्ल दवरून आतां म्हाजे कडेन जावचें म्हणजे कोण आदारूय ना काय आनी तेन्ना हेंवूय खूब त्रास जाताले कोणें बीन हाडपाक मेळनाशिल्लें कळ्ळें न्ही. मागीर जालें जाल्यार केन्ना करूं अशें आणि म्हणून बाकीचें जें कितें पळय दिलां आनी जें कितें मेळ्ळां न्ही तें आदिशक्तीचें त्या देवळान बसून मेळ्ळां म्हाका सगळें आनी आमरेकराचें एकदम स्थळार एकदम तें हांव मानतां कळ्ळें न्ही. पूण हांव कोणाचेच दारां आज पर्यंत ना म्हाका हें कळना हें कशें करपाचें अशें हांव केन्ना क्वेश्चन करना कोणाक. हांव तें स्वता शिकून घेता म्हाका कळना म्हणल्यार कित्याक कळना तें तूं तुका प्रश्न कर हें म्हाका कित्याक कळना हें तो करता पूण म्हाका कित्याक कळना हेजेर तूं दीस तेजेर विचार कर आनी तें काम करपाक बस तें मागीर तुका कळपाक लागता. एक शब्द कळना वाच कळ्ळे पर्यंत वाच तो मागीर तुका कळपाक लागता. आनी शिगम्याचें तुमी सगळें सामान बी करता अशें तें बी केन्ना पयलीं तेन्नाच्यान सुरवात केल्ली काय नंतर तुमी हें ना केलें ना मदलें. आमचो मडकय सगळ्यान पयलीं फ्लोट गेल्लो तो दुतराच्या वाड्या वयल्यान गेल्लो कॉम्पिटिशन ओके आनी ओके तेन्ना कशें आशिल्लें कॉम्पिटिशन स्वता मनीसूच बसताले चित्ररथांत. हें खबर नासलें म्हाका. तेन्ना सगळ्यान अशें म्हणजे आयज कशें आमी एक हें केल्लो वस्त्रहरण केल्लें चित्ररथ चित्ररथ तें आनी तेन्ना मडकय कितें आशिल्लें म्हणजे दुतराच्या वाड्यार तो करता न्ही ते जाणटेले तें जालें तेणें चित्र सुचयलें जालें तेजेर आनी विचार ना तें मागीर एक ट्रक आमी करप कळ्ळें न्ही. मागीर ते कृष्ण फाटल्यान आसा आनी ते कापड बिपड सोडटा आनी तो वस्त्रहरण करता तें मागीर ट्रकान दाखयताले आमी कृष्ण वयर आसा तेज्या हातींतल्यान तें कापड वयता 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 अशें करून तशें खूब कर्म केलें आनी आमकां खूब वर्सां प्रायजूय मेळ्ळा तितून. ओके आनी आतां जे पळय फ्लोट करता न्ही ते खूब म्हणजे अवाढव्य खर्च करून करता
अवाढव्य म्हणटा अवाढव्य खर्च करता ते आमी मागीर बंद केन्ना केलें मागीर मडकय 2 ग्रूप जाले एक वडाचो म्हणून वाडो आसा आमचो थंयचो एक ग्रूप जालो आनी आमचो जालो त्या वर्साच्यान मागीर आमी बंद केलें दुतरचो म्हणून मागीर कशें वतालें मडकय म्हणून वताले सगळे मडकय टेस्ट म्हणून मागीर ते कळ्ळें. 2 भाग जाले मागीर ना असो म्हणलें सध्या तुमी आतां खंयचे खंयचे देवळाची कामां करतात सांगपा जाल्यार आतां सांगपाचें म्हणल्यार पळय देवळांची कामां न्ही ती सुद्दां आतां पेडणेच्यान काणकोण पर्यंत कामां म्हागेलीं चालू आसता ते हांव करिना आं. ती दैवी शक्ती धाडून दिता म्हाजे कडेन कारण म्हाजें दुकान ना काय ना काय ना काय ना हांव म्हागेल्या घरा कडेन मडकय आसता बशिल्लो हय कळ्ळें न्ही? पूण ती सध्या धाडून म्हणजे दिता तुमी ती. मकर रंग घेतात मकरा बंद केला अच्छा पूण मागीर देवळांतली भितरली कलाकारी देवळांचे आतां फक्त इलामत म्हणा न्हू हां इलामत करता सगळे म्हणजे ती सुर्यपानां सत्री आनी कितें कितें अशें बारीक बारीक कितें आसा पळय देवाचें तितलें करून दिता पालखी हलकी बिलकी सगळें करून पालखी दिता. बी सगळे रंगयता म्हणजे सद्या कितल्या देवळांनी तुमी हें करता तुमची सेवा दितात सद्या ते कशें आसता एका देवळान केलें न्ही की ते हय आतां पळय अनंताच्या देवळांत उत्सव चालू आसता तेन्ना हय म्हाजे कडेन पुरो पेल्या वर्साच्यान ती सत्री आनी वयल्यान पिजारी ताका पिजारी म्हणटा वयर हेका घालता ती पालकेक वयर घालता पळय अशी अच्छा कवर घालता हय ताका पिजारी म्हणटा हां ते बीन अशें खूब देवळांनी करून गेला म्हाका याद सुद्दां ना ती कोण कोण व्हरता ते हांव कितें करता काम जालें हय ते येता व्हरपाक हय ते घेवन गेले मागीर दुसरे दिसा हांव वता थंय तेचें दर्शन घेता एक नाल्ल पट दिता मागीर एक पावटी करता हांव येता आतां तें लक्षान दवरना काम करता आनी ते हांव मागीर लक्षान दवरना बाबा इतलें काम पूण काणकोण पर्यंत साकून आज पर्यंत लोक येता म्हाका फोन करून ते विचारता तूं फ्री आसा अमके टायमार अशें अशें आसा काम ओके हांव येता म्हाजें काम न्ही तें हय हय ओके आतां आमी थोडे रॅपीड फायर केले रॅपीड फायर म्हळ्यार कितें हांव तुका प्रश्न विचारतलो आनी तुवें म्हाका आन्सर दिवपाचें बेगीन बेगीन सो आज मेरेन शेकड्यांनी नाटकां तुमी केल्या आसतलीं शेकड्यांनी नाटकां बसयल्या आसतलीं तेजे हजारांनी प्रयोग जाले आसतले इतल्या नाटकां मदलें तुजें सगळ्यान फेवरेट नाटक खंयचें मत्स्यगंधा मत्स्यगंधा भिष्मा खातीर भिष्मा खातीर न्ही हां तें नाटक म्हाका पयलीं सुद्दां खूब आवडटालें ओके बरें आसा आनी फेवरेट पात्र भीष्म भीष्म बरें आसा डायरेक्टर डायरेक्टर म्हाका म्हाज्या मना सारको केन्ना मेळोना कित्याक हांवें दुसऱ्या डायरेक्शना खाली कामूच करूना तुका कोण सांगू ओके ओके आनी किंवा पिक्चरांतलो खंयचो सांगल्यार जाता ना मधुकर जोशी त्या बाबतींत बरो आशिल्लो अच्छा आयज ना तो मधुकर जोशी बरें आसा एक्टर तुमी सांगले तरी परत विचारता एक्टर ऋग्वेद नेवरेकर नाना पाटेकर हां मागीर अमिताभ बच्चन संजीव कुमार श्रीराम लागू हे म्हाजे सामके फेवरेट सामके गोल्डन एज गोल्डन एरा फेवरेट सिंगर बी आसा किशोर कुमार किशोर कुमार सामको सेम सेम मागीर सगळ्यान आवडलेलें नाटक पार्ट करपाक पार्ट करपाक आवडना पूण सगळ्यांक आवडलेलें नाटक सोनचाफा सोनचाफा बॉम्बे पयरलें ना म्हाका खबर ना बरें नाटक सोनचाफा तें बरें आज पर्यंत बसोवपाक आवडलेलें सगळ्यान फेवरेट नाटक बसोवपाक हय बसयल्लें मत्स्यगंधात म्हाका आवडटालें ओ मत्स्यगंधा विशेश प्रेम बरें आसा असो खंयचो रोल जो तुमकां करपाचो आसलो पूण केन्ना करपाक मेळोना खंयच्या नाटकांतलो पुरुशा नेगेटीव एक रोल आसा नाना पाटेकर करतालो हां आमी तें नाटक काडलेलें आनी तो नाटक म्हाका तेतून रोल करचो असो म्हाका इच्छा आशिल्ली ओके पूण तें नाटक मागीर केलें ना आमी पुरुश नाटकांतलो रोल नेगेटीव ओके आनी खंयचो फेवरेट रोल करपाक आवडलो भिष्मा व्यतिरिक्त आनी कर्ण कर्ण इंट्रस्टींग बरें आसा फेवरेट रायटर नाटक बरोवपी मधुसुदन कालेलकर मधुसूदन कालेलकर आनी काका बाळ कालेलकर कोल्लटकर बेस्ट वा आनी सगळ्यात आवडटी टीम तुमची जेंचे वांगडा नाटक करपाक आवडटा किंवा आवडलें देवताई कला क्रिएशन खूब जाणां केलां हांवें कला कळ्ळें ओंकार बीन केला कळ्ळें आतां हांव 2-3 वर्सां तांचे खातीर काम करता खूब तसो पर्सनल प्रश्न जातलो हो तुमच्या आयुश्यांतलो सगळ्यात मोठो क्षण खंयचो आसतलो तुमी जर याद केलो जाल्यार की हो म्हाज्या आयुश्यांतलो खूब उमेदीचो क्षण मोठो क्षण जो म्हाका पळय इन्सिडेंट जालो न्ही 96 कराटे शिकता आसतना पडलेलो हांव तेन्ना तें म्हाका मागीर ब्रेन ट्युमर तो म्हाज्या आयुश्यांतलो सगळ्यात मोठो क्षण कारण तितूंतल्यान निवारणूय जालें आनी आतां पर्यंत तुमच्या मुखार आसा बापरे अशें खंयचें हें आसा की खंत उरली मनांत की हें करपाचें उरलें अशें केन्ना आसा कितें एखादें नाटक एखादो रोल किंवा नाटक आनी रोल असो ना पूण हांव कराटे शिकतालो आनी तें हांव जेन्ना पडलो न्ही तेन्ना म्हाजें तें उरलें शिकपाचें फुडें आमी शेवटच्या हेजे कडेन पावत येयल्ले आसा खूब जाण नवीन जे कलाकार आसा कदाचीत तांकां नवीन कलाकार म्हणटा नवीन जे आतांच जे स्टेजीर येता किंवा
फाटल्या काय 5 वर्सान बीन आसा 10 वर्सान आसा कदाचित तांकां तुमचे बद्दल चड खबर नासतलें. पूण जर सगळे जे ज्येश्ठ श्रेश्ठ मंडळी जी आसा सगळी नाटकान जे मुरलेले आसा तांकां जर तुमचे बद्दल विचारलें जाल्यार हमखास तुमचे बद्दल सदांच खूब कितें आयकुपाक मेळटा. नवीन जी पिढी आसा त्या नवीन पिळगे खातीर समजा तुमी कितें तुमचें मोलादीक उतरां दिवपाक जाय जाल्यार कितें सांगपाक सोदतले? जर नवीन पिढीन जर मोलादीक म्हणल्यार जर खंयचें काम करतलो तें काम पयलीं दुसऱ्या शिकोवचे पयलीं आपणें शिकूंक जाय स्वता. कळ्ळें न्ही. आनी सगळ्यान पयलीं समाजाचो विचार करूंक जाय. जें काम आपूण नाटक आसूं अथवा तें गाणें आसूं, कला ही कलेसाठी आसता म्हणजे ती समाजा खातीर आसता. तूं ती खरोखर बरे रितीन समाजा पर्यंत पावोवंक शकता काय ना तो पयलीं विचार कर. आनी तूं जितली बरे रितीन ती समाजा पर्यंत पावोवपाक शकता तितले प्रयत्न करून तुवें ते पावोवंक जाय. हें एक नवीन हांवें आयज चिंतलें की आमी कितें करता, आमी प्रत्येक फावटी वेगळ्या वेगळ्या लोकांक आपयता आनी तेंचे वांगडा अश्योच खबरी मारता. तर आयज हांवें कितें चिंतलां की फुडलो जो आमचो गेस्ट येतलो पळय तेच्या खातीर तुवें एक प्रश्न सोडून वचपाचो आमकां. फुडले गेस्टा खातीर तूं कितें प्रश्न विचारपाक सोदता? तो कोणूय आसपाक शकता, आमकांय खबर ना तो कोण आसतलो तो, पूण तेका एक प्रश्न तूं विचारून चल हांगासर. खंयच्या आदाराचेर विचारपाक खंयचोय तुका जाय तो, कांयच तेका मॅटर एक करना. रायटिंगाच्या बाबतीन आसत कशाच्या बाबतीत चलता, कशाच्या बाबतीत चलता. म्हणजे आमकांय खबर ना तो फुडलो दोतोरूय आसपाक शकता, तो फुडलो हांगासर भटय आसपाक शकता, तो टिचरूय आसपाक शकता. सो तूं एक डिसायड कर, एक प्रश्न विचार फुडल्या गेस्टा खातीर जो आमी ताका विचारतलो मागीर फुडल्या फावटी. नाटक जर करतलो ओके नाटक जर करतलो जाल्यार तुवें सगळ्यान पयलीं कितें शिकून घेवपाक जाय? ओके हो हांव याद दवरतलो. फुडल्या आमच्या गेस्टा खातीर हो प्रश्न आसतलो नक्कीच. बाई खूब बरें दिसलें खरेंच. खूब अजून खूब उलोवपाचें आसलें आनी म्हाका दिसता आमी आनी एक एपिसोड केल्लो बरो. कितें म्हणटा, आमी आनी एक एपिसोड करया स्पेशल मराठी नाटक स्पेशल असो आमी एक एपिसोड करया. आनी हांवूय मातशें बरें वाचून येता मराठी नाटकां बद्दल, म्हणजे म्हाका जितलें खबर आसा आनी म्हाका जें जाणून घेवपाक आतां जाय. हांव तुमकां एक गजाल सांगता. सांगात. सर्वेश 3 नाटकां बरयलीं. कळ्ळें न्ही. एक तेजें पयलें नाटक भक्त मार्कंडे, हय. दुसरें नाटक भावनेचा तूं भुकेला, आनी आतां तिसरें नाटक तेजें भास्करा म्हणजे मृत्युंजयाच्या आदारीत. हय. म्हाका सगळ्यान पयलीं हांव सदांच विचार करता की तेणें जेन्ना ती स्क्रिप्ट बरयली, भक्त मार्कंडे जेन्ना नाटक बरयलें तेन्ना तेणें डायरेक्ट जाल्यार ती स्क्रिप्ट म्हाजे कडेन दिली. तेंचे म्हणजे तेंच्या वाड्याचेर म्हणजे म्हाका तेणें काय खबरूय ना, काय ना. आनी हें नाटक तुवें डायरेक्ट करपाचें आनी तुका जाय तशें करपाचें. आपूण भितर इंटरफियर जावपा ना. हांवें म्हणलें इतलो विश्वास तुजो म्हाजेर पौराणीक नाटकाचेर. आसा सामको. म्हणजे भयंकर मोठी गजाल मरे म्हणलें ताका हांवें. कळ्ळें न्ही. कित्याक पौराणीक नाटकाचें दिग्दर्शन करप हें दिसता तितलें सोंपें आसना. तुका सगळ्यो गोश्टी खबर आसूं जाय, संगीतूय खबर आसूं जाय, पुराण खबर आसूं जाय, बरोबर. अशें बारीक बारीक खुबश्यो खुबी आसा त्यो खबर आसूं जाय तुका. पूण म्हाजे बद्दल तेणें विश्वास दवरना. तिसरें नाटक काडलें आनी तेंवूय तेणें म्हाजे कडेन सोंपयलें. तेजे बद्दल म्हाका खूब आदर. म्हाका सुरेश भाई रोखडोच हांगा पळोवपा जाय. सुरेश भाई पळोवया केन्ना टायम मेळटा तो. सुरेश भाई कडेन सुद्दां खूब खबरी मारपाक आवडटलें. भाई खूब खूब देव बरें करूं. तूं वेळ काडून हांगा आयलो आनी तुजो मोलादीक वेळ तुवें म्हाज्या वांगडा हांगासर खबरी मारपाक म्हाका दिल्यो. खरेंच खूब देव बरें करूं. तुमकां खूब देव बरें करूं. कित्याक तुमी म्हाका ही संद दिली तुमचे कडेन खबरो मारपा खातीर. ना आमचें भाग्य आशिल्लें. म्हाका खूब तेंप हें करपाचें आशिल्लें. आमी परत खरेंच आमी मराठी नाटका बद्दल एक नवीन एपिसोड करया आनी मराठी नाटका बद्दल विशेश उलोवया आनी तेजे बद्दल चर्चा करुया. तर हो आसलो आयचो एपिसोड. कसो आसलो? आवडलो न्ही? हो आयचो एपिसोड कसो आशिल्लो हें आमकां नक्कीच कमेंट सेक्शनांत कळयात. जुजे गोयश हांच्या वांगडा हो एपिसोड करपाक खरेंच खूब मजा आयली. पॉडकास्ट सुरू जावच्या पयलीं आनी पॉडकास्ट जावन सुद्दां ऑफ कॅमेरा आमी वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली आनी खरेंच तांच्या वांगडा वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर चर्चा करपाक, तांचे कडेन एकूणच खबऱ्यो मारपाक खरेंच खूब बरें दिसलें. नाट्य क्षेत्र, कला क्षेत्र आनी एकूणच जीवन म्हणून तांचे जे आयडियाज आसा, तांची जी आयडियोलॉजी आसा आनी तांची जी फिलॉसॉफी आसा ती खरीच आयकपा सारकी आसा. तुमकां केन्नाय समजा जुजे सरा वांगडा उलोवपाची संदी मेळ्ळी जाल्यार तुमी ह्या संदीचो नक्कीच फायदो घेवचो. कला क्षेत्रांत तशेंच वैयक्तीक जिवनाक एक प्रदीर्घ प्रवास चलून आयिल्ल्या कारणान तांची जी विजडम आसा ती खरेंच नेक्स्ट लेवलची आसा आनी केन्नाय तुमकां समजा तांचे वांगडा इंटरेक्ट करपाची संदी मेळ्ळी जाल्यार तुमी ह्या संदीचो फायदो सोडचो न्हय. केन्नाय तुमकां समजा जुजे सरा कडल्यान तुमच्या ग्रुपाचें समजा नाटक बसयल्लें वगैरे जाय जाल्यार तुमी तांकां नक्कीच संपर्क करचो. तांचो सोशल मिडिया कांय प्रेजन्स ना, बट इफ यू ट्राय टू कॉन्टॅक्ट मी आय विल मेक शुअर की तुमची जी मॅसेज आसा ती तांचे मेरेन पावोवपाचो हांव नक्कीच प्रयत्न करतलो. चलात तर आयचो हो एपिसोड आमी हांगाच सोंपया. परत मेळया
फुडल्या एपिसोडाक एक नवीन सोयऱ्याक घेवन एका नवीन विशयाचेर चर्चा करपाक तो मेरेन काळजी घेयात. देव बरें करूं.